दिव्यवाणी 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 Argan tuka sumiyan Jezu, hoglap tuka sumiyan Jezu. Jezu Kristaच्या नावान मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक सिरकाच्या बुकांतल्या पयणाक स्वागत सुस्वागत. आज आमी नियाळसो आवाजवर 32 सिराक चॅप्टर 32 एक गडीभर आमी मागया. सर्वेस कर बापा आगणे कळदरा तुका अर्गा होगळापानी वाकाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा सिराकाचो ग्रंथ आमी नियाळच्या ह्या वक्ता सिराकाच्या ग्रंथांत आमकां दिल्ली शिकोवण पाळूंक क्रिस्ताच्या मोलांनी क्रिस्ती मोलांनी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां करपा दी. आमची अस्कत काय बक्षी आनी आमचें नडतें आमचें जिवीत तुका मानवा सारकें मानता सारकें जावं म्हणून हांव विशेष मोपान प्रार्थिता. आनी ही सुवार्ता समजा सारकें लोकांची काळजां मोना तूं उगड, पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तूं भर. पवित्रत्म म्हाकाय आयुकोच्या लोकांक सोलो दी आनी बरेंपण हाडूं दी. हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. घेवया आमी आवाजवर 32 हांगा 2 विशय आज आमकां आयकोंक मेळटा. गेले त्या आमी वाचपांत 31 सुवारांत ग्रेस्तकाय जेवण आनी दाका सोऱ्या विशयांत आमी आयकले. हांगा जेवणा वेळार परत आमकां शिश्टाचार सांगून दिता, तशेंच देवाचे भिरांत विशयांत आमकां शिकोवण दिता. हांगा 26 वोड आसात, 1 to 24 sentences, words that we see here. तुका जेवण असो कारबारी नेमला जाल्यार गर्वान भरा नाका. बागार सोयऱ्या सोवे तांचे मदल्या एकल्या बरी जा. पयलें दुसऱ्यांचो हुस्को कर आनी उपरांत तूं बस. तुजें कर्तव्य केल्या उपरांत तुजी बसका घे. हे परी तूं तांच्या संतोशान भाग घेतलोय आनी तुज्या शिश्टाचारा पासून तुका वाकाणी मेळटली. मलगड्या उलय अशें तुवें करूंक फावो, पूण गरजे पुरतें उलय, संगीताक अडखळ करिनाका. गायन चलतना तूं उलयत रावा नाका. बलत्या वेळार तुज्या जाणवायेचें प्रदर्शन करिनाका. दाका सोऱ्याच्या जेवणा वेळार गायलेलें सुंदर गीत म्हळ्यार भांगराचे मुदयेर बसयल्ल्या तांबड्या फातराचे मोरे परी. रुचीक दाका सोऱ्या सोवे मधुर संगीत म्हळ्यार भांगराच्या रंध्रांत बसयलेल्या 5व्या फातराचे मोरे परी. तरणाट्या तुवें उलोवंक जाय तेन्ना उलय, पूण चड म्हळ्यार 2 फावटी आनी तेय तुजे लागीं विचारल्यार मात्र. मोठव्यान उलय आनी थोड्याच उतरांनी जायतें सांग. जाणा आसुनी मौन रावतेल्या मनशा परी जा. तूं वडू मनशा मदें आसतना तूं तांचे बराबरीचो म्हणल्या भशेन चलनाका. आनी दुसरो कोण उलयत आसतना मोदें उलोवंक वचनाका. गडगड्या आदी जग लावणें येता. माणसुगेच्या मनशा फुडल्यान सन्मान चमकता. योग्य वेळार उठ आनी थंयसो वचूंक निमाणो जायनाका. हेणे तेणें भोंवन आसता शीद घरा वच. थंय कुशलकाय भोग आनी तुका जाय तें कर, पूण हंकारी उतरांनी पातळ करिनाका. ह्या सगळ्या पासून तुज्या रचणाऱ्याची स्तुती कर, कित्याक ताणें आपल्या भरपूर आशिर्वादांनी तुका भरला. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकोवण मानून घेता. जो ताका सोदता ताका ताची कृपा मेळटा. जो धर्मशास्त्राचें अध्ययन करता तो तातूंत प्रवीण जाता, पूण कपाट्याक ते एक अडखळ जावंक पावता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो न्यायनीत वळखता आनी आपल्यो बऱ्यो कोरण्यो उजवाडा भाशेन परजळ अश्यो करता. पातकी मनीस बऱ्या बुदीचो स्विकार करिना आनी आपल्या कुशेप्रमाणे चलूंक तो नीब सोदून काडटा. समजणी आसलेलो मनीस चालाहेची केदींच बेपर्वा करिना. परदेशी आनी गर्विश्ट मनीस बेबिरान नेणांत. चिटी नासता कांय करिनाका आनी तुज्या करण्या विशीं तुका सुरसुरे भोगूंक मेळचे नात. अडकळी आसलेल्या वाटेन चमकनाका आनी तूं फातरांक आदलोन पडचो नाय. सपाट रस्त्यार लेगून तूं सुरक्षीत म्हूण लेखी नाका.
तुज्या सर वाटांनी सत्रायन सल. तुज्या सर कार्यांनी जागृत राव, कित्याक हे परी तूं आज्ञा पाळटलोय. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो आपणाकच सांबाळटा. जो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो केदीस लजेक सांपडचो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या आवास्वरांत आमकां अनेक शिश्टाचार सिराक शिकयता. ते जावन आसा जेवणा वेळार शिश्टाचार कशे. आमी जेवणा विशयांत आयकलें. 31 स्वरांत वड 12 तावन 26 पर्यंत आमी आयकलें. आतां हांगा आमकां सांगता, तुका जेवणाचो कारबारी नेमला जाल्यार गर्वान बरो नाका. थोडे फावटी पळय, तुका जेवणाचो कारबारी नेमला, तूं सकड हारबार पळयताय, तूं गर्वान बरो नाका. समोर आदीं कशें आसलें म्हळ्यार आदीं सकड आमी एक 4-5 वाण हाडटले. हांव बायल मनशां वांटून बसतलीं, आनी थोडी शिंतली, आनी थोडी कितें म्हणटात दुसरीं कामां करतलीं. एटलिस्ट एक 20-25 लोक काम करतलो. आनी ते एकलो कारबारी आसता. तो कारबारी बरो जाल्यार ते सकड बऱ्यान चलता. तो एक उलुडवो जाल्यार या गर्वी जाल्यार तो कितें करता, तो तशेंच सांगून बसता. तो उरलें चिंता, तांकां आमी काम करन फायदो ना. म्हणजे जेवणाचो कारबारी तुका नेमला. जावं पुरो तुका एक इन्चार्ज दिला, जावं पुरो आयच्या काळार पुरो कॅटरींग, आदी पुरो तशें नासलें. ते जाल्यार तूं गर्वान बरो नाका, तूं घालतो जा. बगर सोयऱ्या सोवें तांचे मदल्या एकल्या बरी जा. त्या खातीर तुका आपयलें सोयऱ्या सोवें तुजें फंक्शन कशें करताय, तुजें कुटुंबाचें जेवण कशें करताय तशें तूं कर. म्हळ्यार तसल्या व्यक्तीक मर्याद आसा, गौरव आसा, सन्मान करतात. पयले दुसऱ्याचो हुस्को कर आनी उपरांत तूं बस. तुजें कर्तव्य केल्या उपरांत तुजी बसका घे. तुजें कर्तव्य केल्या उपरांत तुजी बसका घे. हे परी तूं तांच्या संतोशान भाग घेतलोय आनी तुज्या शिश्टाचारा पासून तुका वाखाणी मेळटली. गरजेचें कितें म्हळ्यार शिश्टाचार. आतां उदाहरण सांगचें जाल्यार एकल्याक कॅटरींग दिलां जाल्यार, आतांच्या काळार हांवें सांगचें जाल्यार, मेन मनीस तो फुल्ल टायट जावन पडत जाल्यार, गलीज उलयत जाल्यार नेक्स्ट टायम ताका कोणी आपयताय. सांग आतांच्या फंक्शनांत एकलो फंक्शन सुद्दां MC आपयतात. तो MC लोकां वयर तो कितें म्हणटात गर्व दाखयत जाल्यार, ताच्याच रितीन तो करीत जाल्यार लोक ताका नेक्स्ट टायम आपयना. आमी खंयचें एक फंक्शन करता, सकडांनी हाताक हात दिवंक आसा, आनी तें शिश्टाचार गरजेचें. खंयचें फंक्शन फिरगजेचें जावं पुरो, काजर जावं पुरो, रोस जावं पुरो, मदीं जावं पुरो, समाजांत जावं पुरो, कसलेंय करतात. कुटुंबांत जावं पुरो, ल्हान जावं ते व्हड जावं. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव सबार ह्या युवा अभ्यासांत आसतना सबार कन्वेन्शन आमकां करूंक पडटलीं. म्हाका आतां उडास आसा. जावं पुरो आमच्या डायसिसान कन्वेन्शन 1-2 केल्ली म्हाका उडास आसा. रिजनल कन्वेन्शन 1 केल्लें उडास आसा बಳ್ಳारींत. तशेंच नॅशनल कन्वेन्शन 1 केल्लें जलंधरांत. तशें उरलेले पुरो प्रोग्राम ऑर्गनायज करूंक पडटात. ताजे उपरांत इंटरनॅशनल लेवल मिटींग आसता, आमच्या भुरग्यांक युवा जाणांक व्हरूंक आसता. बारी गरजेचे शिश्टाचार. पळयतात म्हणटा हो खंयच्या गांवांत हो इंडिया रिप्रेझेंट करता, हो श्रीलंका तो रिप्रेझेंट करता, जावं पुरो नेपाळ तो रिप्रेझेंट करता. त्या गांवाची मर्याद पळया. आज एकल्याच्या बऱ्यापणा वरवीं त्या गांवाकच नांव येता. त्या खातीर आमी शिश्टाचार हर एकल्यांनी बिझनेस काम हें सकड सेकंडरी, पूण कितें गरजेचें मोलां मौल्य म्हणटा, वॅल्यूज म्हणटा, तें गरजेचें आमकां. शिश्टाचार आमचें गरजेचें. मलगड्या उलय अशें तुवें करूंक फावो. मलगड्यांक अवकाश दी, उलय. मलगड्यांक गौरव दी. मलगड्यांक हिणसी नाका, मलगड्यांक सायडीक लोटी नाका, पूण गरजे पुरतें उलय. मलगड्या उलय अशें तुवें करूंक फावो, पूण गरजे पुरतें उलय. संगीताक अडकळ करी नाका. गायन चलतना तूं उलयत रावं नाका. बोलत्या वेळार तुज्या जाणवायेचें प्रदर्शन करी नाका. त्या खातीर तूं कितें सांगता की म्हळ्यार हांगा खंयचें काम चलतना ताच्या मोद्यान तूं तोंड घाल नाका. एकलो उलयता जाल्यार आयक,
गायन करता जाल्यार आयक, संगीत आसा जाल्यार आयक. दाका सोऱ्याच्या जेवणा वेळार गायलेलें सुंदर गीत म्हळ्यार भांगराच्या मुदयेर बसयलेल्या थांबड्या फातराचे मोरेपोरी. म्हळ्यार कितें म्हणटा जेवणा वेळार आतां सबार फावटी आमी पळयताय थीक म्हळ्यार एक फातोर भांगराच्या मुदयेर बसयलेल्या थांबड्या फातराचे मोरेपोरी. म्हळ्यार बोरें हर एक तें फंक्शन हर एक कितें आसा पळया तें बोऱ्यान जायसय आनी कितेंच थंय उणें कोण आसूंक नजो. रुचीक दाका सोऱ्या सवे मधुर संगीत म्हळ्यार भांगराच्या रंध्रांत बसयलेल्या 5व्या फातराचे मोरेपोरी. आमी पयल्या आवाज कोणात आयकले 31 दाका सोऱ्या विशयांत. हांगा कितें उलयता म्हळ्यार जावं पुरो थंय वायन सर्व केला, थंय जेवते आसात, पूण हें हर एक कितें जाय जाय शिश्टाचार आसा थंय. तरणाट्या तुवें उलोवंक जाय तेन्ना उलय, पळय मलगड्या उलय, मलगड्याक सांगता, तरणाट्याक सांगता, मलगड्यांक तांचें जिवीत कशें तांणी जियेजय म्हणल्या विशयांत सांगता. तरणाट्या तुवें उलोवंक जाय तेन्ना उलय, पूण चड म्हळ्यार 2 फावटी आनी तेय तुज्या लागीं विचारल्यार मात्र. थोडीं आसात उलोवनूच येतात, तशें न्ही. मोठव्यान उलय आनी थोड्याच उतरांनी जायतें सांग. पण थोड्याच उतरांनी मस्त थोड्यांक एक संवय आसा मायक मेळ्ळ्यार सोडनात. मायक मेळटना तांणी सांगचें आसा आनी हो रावयना सायबा, म्हाकाय सांगचें आसा सुबार जाणांनी, फ्रँकली जसो सरमावंगी तो रावयना सायबा म्हणून. म्हळ्यार थोड्यांच्या मतीन कितें म्हळ्यार प्रसंग दिता. हर एक म्हज्या लायफान हांव शिकलां. 5 मिनटां 3 मिनटां गल्फ घेतात. एक फावटी म्हाका उडास आसा कुवेटच्या कॅथेड्रलांत त्या दाडा गूड फ्रायडे दीस म्हाका दिल्लो मिनट 3च सरमावन दिवंक. 3 मिनटांनी हांवें सरमावन दिलो. जेजूच्या विशयांत आसा 4 उतरां बरी सोंपी सांगूंक जाता आमकां. त्या खातीर पयले आमच्या मतींत आमी एक ट्रेनिंग तरबेती सुरू आशा इल्ली चड आसता, चड प्रवाचन करी जाय म्हणून. मागीर देव आमकां शिस्तेक घालता, शिश्टाचार मेळटा. पण आमी वेता वाडटा आमी आमच्या जिवितांत शिस्त शिकोवंक आसा. शिस्त कशी भितरली इंटरनल डिसिप्लीन. Very important is internal discipline which helps us for external discipline. आमचें जिवीत मांडून हाडूंक थोड्यांनी सांगचें आसा म्हाका. थोड्या तरणाट्या पाद्र्या वता सांगतात बोर जाता फादर. ह्या कोविडा टायमार मस्त जाणांनी सांगलें बोर जाता कितें करचें. आमकां वास येत, बोरय येत, या आमकां रेकॉर्ड करी येता. आज कितले आमकां सुवार्ता परगट करून देवान अवकाश दिल्यात. पूण आमकां जायचंय एक डिसिप्लिन्ड मन, शिस्त गरजेची. हर एक दिसा हांवें सांगचें म्हणून मात्र न्ही. हांवूय पयलीं चिंतलो म्हज्या ह्या सुमार 23 वर्सां मस्त आटे बिटे हांवें भोगल्यात म्हज्या जिवितांत. आतां म्हाका एक कन्विक्शन जालां हांवें जियेजय क्रिस्ता खातीर, कित्याक ताणेंच म्हाका हें संकट दिलां. त्या खातीर कितलें जाता म्हाका तितलें तेजें मिसां वावरूं. कितलेशे लोकांक जावं पुरो बायबल वाचूंक जायना, अवकाश ना, पूण तांचे कडेन मोबायल आसात. आज असली सुवार्ता तांकां आयकोंक जाता. आनी असली सकट लिंक्स हांव म्हज्या वेबसायटार घालते आसा. कित्याक ह्या तांकां दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल क्लिक करतना मेळटा, नांव क्लिक केल्यार तें मेळटा. त्या वरवीं कितें जाता तुज्या लागीं कितें हांगा कितें हांव सांगूंक आशिल्लें म्हळ्यार मोठव्यान उलय आनी थोड्या सुत्रांनी जायतें सांग. जाणा आसुनी मौन रावतल्या मनशा परी जा. थोडे फावटी आमी मौन रावूंक जाय पडटा. उलयतना उलय. आमकां तेंचो उपदेशक सांगता उलोवंक एक काळ, मौन रावोंक एक काळ, ओंपोवंक एक काळ, लुवोवंक एक काळ. हें सकट वाचपां तुमी पळयल्यार आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां देवाचें उतर मजत दिता. मोठव्यान उलय आनी थोड्या सुत्रांनी जायतें सांग. जण आसुनी मौन रावतल्या मनशा परी जा. तूं व्हड मनशा मदें आसतना तूं तांच्या बराबरीचो म्हणल्या भाशेन चला नाका. व्हड मनशा मदें आसतना तांच्या बराबरीचो म्हणल्या भाशेन चला नाका. तूं एका MP मध्ये आसतना तूं MP न्ही, MLA मध्ये आसतना तूं MLA न्ही, तूं एका DC मध्ये तूं DC न्ही. तशें व्हड मनशा मदें आसतना तांच्या बराबरीचो म्हणल्या भाशेन चला नाका. आनी दुसरो कोण उलयतना मोदें उलोवंक वचा नाका. थोड्यांक एक सोय आसा आपणान उलयलें सगळ्यांक आयकचें, तांचें उलोवंक नाका. आमकां थोडे फावटी कळीत आसता आमचे मदें घडटा तें. फोनार जावं पुरो आमी थोडे फावटी कितें करता कुटुंबांनी आमी 4-5 जाणां सांगाता उलयता, सांगाता सकट उलयतात. मागीर निमाण्या कोण गेलो सांगता एक लिन्स उलयात, एक लिन्स ओके सांग पुरो. तें आमचें एक नॉर्मल सोशियल चॅट जावं पुरो. पूण हांगा दुसरो कोण उलयतना मोदें उलोवंक वचा नाका. गडगडे आदी जगलवणे येता, गडगडे आदी जगलवणे येता. माणसुगेच्या मनशा फुडल्यान सन्मान समकता. हांगा पळय गादी बरी. गडगडे आदी जगलवणे येता,
माणसुगेच्या मनशा कोटल्यान सन्मान समकता. त्या खातीर आमी माणसुगेची मनशां जावंक जाय. योग्य वेळार उठ आनी थंयसर वचूंक निमाणो जायनाका. योग्य वेळार उठ. सो सगळो दीस थंय बसनाका. योग्य वेळार उठ, थंयसर वचूंक निमाणो जायनाका. खंयच्या फंक्शनाक गेल्यार खंयच्या गेल्यार. पूण हांगा तुमी पळयचे खंयच्या आमच्या काशा कुटुंबाची आनी डिफरन्स आसा. पूण जनरली हेणे तेणे भोंवनासतना शीदा घरा वच. थोडी घरा येनात, खंय भोंवन वेतात. त्या खातीर शीदा तुजें मिस काम जालें जावं बरो, तुजें म्हणजे मिस हांव जालें, म्हणजे रेटेड जाली, शीदा म्हणजे बिरगेची फाटी येयचे हांवें. म्हणजे काम जालें आनी शीदा म्हणजे बिरगेची फाटी येयचे. सो शीदा घरा वच, थंय कुशलकाय भोग आनी तुका जाय तें कर. म्हळ्यार कितें जाता, थोडी कुटुंबां परगांवान कुटुंबां आसात. तो कॅझिनोक गेलो गी, तो बिचाक गेलो गी, तो पब्बान बसलो गी, बारान बसलो गी, डॅन्सान गेलो गी. ह्या बैले भुरग्याची गत घरा. त्या खातीर आज सुखय कुटुंब आसा, कुटुंबाची जबाबदारी आसा. त्या खातीर योग्य वेळार उठ आनी थंयसर वचून निमाणो जायनाका. हेणे तेणे भोंवनासतना शीदा घरा वच. थंय कुशलकाय भोग तुज्या भुरग्या बैले सांगाता आनी तुका जाय तें कर. पूण हांकारी उतरांनी पातळ करिनाका. म्हजे कडेन आसा, हांव घडटा, तुमचे कडेन कांय ना, हांकारी उतरांनी पातळ करिनाका. सबार पोटी हांवें आयकोवचें आसा. थोड्या दिसांनी एक भयण म्हाका सांगताले, फादर म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं शिकतात, हांगा येतात, म्हाका हिणसिता, दंडसिता, नाका जाल्ले उलयता, ताजे कडेन पयशे आसा म्हूण तो हांकार उलयता. कोणाचे? तूं, तुजी बायल, तुजी भुरगीं सायबा, तुजें कुटुंब कानाक तुज्या हातांत उत्पन्न घेताय. संप्रो घोव एका ताजे कडेन आसलें, बिझनेस कडेन नासलें, बायल सांगता आनी म्हाका घोव सुना. कित्याक ताणें आसतना सगळ्या बायलेच्या नांवार कर दवरलां. कसली गणितां सकट घडते आसात. आज सिराक आमकां जागयता, देवाचें उतर आमकां जागयता. जावं पुरो तसले कश्ट आनी आसले भुरग्यांनो, तुमच्या खातीर आमी मागता. ह्या सुवार्थेचे आशिर्वाद तुमकां मेळों दी. तुज्या कुटुंबां पवित्र आत्म्यान भरोवन दिता. ह्या सगळ्या पासून तूं तुज्या रचणाराची स्तुती कर. कित्याक स्तुती कर, कशी करची सांगाता. मेळोन मागण्या, कुटुंबा मागणें सांगाता, स्तुती कर. कित्याक ताणें आपल्या भरपूर आशिर्वादांनी तुका भरला. रचणारान ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी तुका भरला. त्या खातीर देवाक तूं अर्घां दी. तर जेवणा वेळार शिश्टाचार सांबाळ. शिश्टाचार, शिस्त, तसोच संयम आमकां बारीक गरजेचे. मुखली उतरां आमी पळयता. ओळ 14-26 10 वळी, वर्सेस 10 वर्सेस हियर. देवाची भिरांत, फियर ऑफ गॉड, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां देवाची भिरांत जाय. थोडे फावटी आमी कितें करता, आमी म्हणटा देवाकी भियेना, देव सारकी भियेना. मागीर निमाणें तूं पिडेन पडतना सगळां भिये जाय पडटा. अहंकार, गर्व देवा मुखार आमी उलोवंक जायना. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकवण मानून घेता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकवण मानून घेता. आमी हांव तुमकां 6:15 स्वर ओळ 20-6, 20-6. दुडू आनी बोळ धैर दितात. म्हळ्यार दुडू आनी बोळ धैर दितात, पण हांचे प्रास देवाची भिरांत उत्तम. दुडू आनी बोळ धैर दितात, साल्वासांव दिनात. हांचे प्रास देवाची भिरांत गरजेची. देवाची भिरांत आसलेल्यांक कांयच उणें ना. जांकां ती आसा तांकां दुसऱ्या खंयच्याच आदाराची गरज ना. कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत आशिर्वादाची भाग. सर्वेस्पराची भिरांत आशिर्वादाची भाग. सगळ्या वैभवा प्रास तिचो आसरो उत्तम. त्या खातीर आमी हांगा पळोवया कितें आमकां सिराक सांगता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकवण मानून घेता. जो ताका सोदता ताका ताची कृपा मेळटा. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकवण मानून घेता. जो ताका सोदता ताका ताची कृपा मेळटा. म्हळ्यार देवाक भियोसो व्यक्ती, देवाक काळतीमान घालचें, देवाक विधेय जावचो व्यक्ती, देवाक पयलो सगो दिवचो व्यक्ती ताची शिकवण मानून घेता. शिकवण म्हळ्यार कितें? देवाचें उतर मानून घेता. जो ताका सोदता ताका ताची कृपा मेळटा. त्या खातीर सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन ताच्यात लागीं ये. तुका कितें मेळटा? कृपा मेळटा. कृपा म्हळ्यार ग्रेस, अनुग्रह, कृपे. देवाची कृपा आज आमकां जाय. आमकां ती कृपा ना जाल्यार आमी जिवंक सादच ना. आनी कृपा आसल्यार मात्र आमकां देवा सांगता, बाप, पूत, पवित्र आत्म्या सांगता, संबंद आमचो घट जाता.
त्या खातीर आज आमी आमचें कुटुंब कुरपेचें कुटुंब जायचंय. जो धर्मशास्त्राचें अध्ययन करता तो तातूंत प्रवीण जाता. पण धर्मशास्त्राचें अध्ययन करता तो तातूंत प्रवीण जाता. पूण कपट्याक तें एक अडखळ जावंक पावता. धर्मशास्त्र आज आमकां देवाचें उतर अध्ययन करता तो प्रवीण जाता. हांकांय जावंक नजो ताणें प्रवीण जावं येता. आनी कपट्याक तें एक अडखळ जावंक पावता. ताका शिकप नाका, धर्मशास्त्र नाका, देवाचें उतर नाका, ताका एक अडखळ जावंक पावता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो न्यायनीत वळखता आनी आपल्यो बऱ्यो करण्यो उसवाडा भाशेन परजड अश्यो करता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो न्यायनीत वळखता. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो न्यायनीत वळखता. आज देवाची भिरांत आसुलो न्यायनीत वळखता. नाजाल्यार तो अन्याय करून जियेता आनी आपल्यो बऱ्यो करण्यो उसवाडा भाशेन परजड अश्यो करता. आपल्यो बऱ्यो करण्यो उसवाडा भाशेन परजड अश्यो करता. पातकी मनीस बरे बुदीचो स्विकार करिना. पातक्यांक तूं कितलेंय सांग परिवर्तन जायनात. सबारपटी आमी हें पळयता आमच्या जिवितांत. पातकी मनीस बऱ्या बुदीचो स्विकार करिना. थोड्यांक एक संवय आसता कित्याक हें फाटल्यान कुलपां काडचीं, फाटल्यान बरोवचें, नेगेटीव सुबळोवचें. कितलें बरें करूं तांकां प्रयत्न कर, भितर वीक आसलें जिवीत पातक एक वीक. पातक मोसोरो, द्वेश, हागे, झगडे, कुसाडाय भितर मनशाची आसची. आपूण सारकें दुसरी सारकी न्हय म्हूण चिंतचें. आपणाक सगळें कळीत आसा आनी आपूण सगळें बदलावण करूंक येता म्हूण चिंतचें. पातकी मनीस बऱ्या बुदीचो स्विकार करिना आनी आपल्या कुशे प्रमाणे सोदूंक तो नीब सोदून काडटा. पातकी मनीस कितें करता? आपल्या कुशे प्रमाणे सोदूंक तो नीब सोदून काडटा. हांव कित्याक अशें करता म्हणल्यार ताका येता तें नीब आसा. नीबाक एक निवणें म्हणटात. समजणी आसतलो मनीस सालायेची किदीस बेपारवा करिना. समजणी आसलो सालायेची बेपारवा करिना. परदेशी आनी गर्विश्ट मनीस बेभिरांत नेणात. समजणी आसतलो मनीस सालायेची किदीस बेपारवा करिना. समजणी आसलो सालायेची बेपारवा खंडिती करिना. त्या खातीर आज आमी समजणेचे मनीस गी, पातकी मनीस गी. आज समजणेचे मनीस आमी जावया. उलोवच्यो चड आयकोवया. आमी एकामेकां समजोवया. मोगान, शांतीन, समाधानान, सोंसणीकायेन आमी जियेवया. परदेशी आनी गर्विश्ट मनीस बेभिरांत नेणात. परदेशी आनी गर्विश्ट हांकां एक दीस न्ही एक दीस बुदू देवसूं शिकयता. परदेशी आनी गर्विश्ट मनीस बेभिरांत नेणात. चिंतिनासतना कांय करिनाका आनी तुज्या करण्या विशीं तुका सुरसुरे भोगूंक मेळचे नात. चिंतिनासतना कांय करिनाका. कितें म्हळ्यार थोडे फावटी कितें करतात लोक एक प्रिजुडिस्ड मायंड, पूर्वाग्रह पीडीत म्हणटात. कितें मोतीन चिंतून आसतात. पण सडवतो हे चिंतपाची पिडा भारी डेंजर. सडवत हांवें सांगचें आसा तुमकां. हांव युवा मिसावांत आसतना ह्या पिची मिसावां मिसावांती नाका जाल्ले बदलाम, नाका जाल्ले आरोप हे सगळें आमच्या तपतात. तो पयशे करता, अशें करता, तशें करता, नाका जाल्लें हें सगळें आसात. पळय ते कशें तांच्या मोतींत थोडी चिंतपानी तांकां. म्हाका सेमिनारींत आसा एकलो सांगतलो, तुका पळयत म्हाका राग येता, हांवें ताका कालें केलां. म्हळ्यार ताच्या भितर कालेंगी प्रॉब्लेम आसा. तुका एका मनशा पळयत राग येता जाल्यार त्या मनशाचे प्रॉब्लेम न्ही, तुज्या भितर कालेंगी प्रॉब्लेम आसा. तुज्या भितर कितें हिंसेपण आसा, हीनपण आसा. आनी त्या खातीर परदेशी आनी गर्विश्ट मनीस बेभिरांत नेणात. चिंतिनासतना कांय करिनाका आनी तुज्या करण्या विशीं तुका सुरसुरे भोगूंक मेळचे नात. हडकळी आसलेल्या वाटेन समका नाका. हडकळी आसात म्हूण कळल्यार समका नाका. आनी तूं पात्रांक आदलोवन पडचो नाय. पात्रांक आदलोवन पडचो नाय. सपाट रस्त्यार लेगून तूं सुरक्षीत म्हूण लेखी नाका. रस्तो सपाट आसा म्हूण सुरक्षीत म्हूण लेखी नाका. कित्याक देवाची सुरक्षीताय आमकां आसा जाय. देवान आमकां सुरक्षीत राखत जाय. तुज्या सर्व वाटांनी सत्रायन चल. हर एक वाटांनी सत्रायन चल. आज देवाचें उतर आमकां सत्राय सांगता. देवाचें उतर आमकां कशें जिये जाय म्हूण सांगता. देवाचें उतर आमी कशें ह्या संवसारांत समको जाय म्हूण आमकां शिकयता. सगळीं जिविताक आमकांच आमी कशें तयार करी जाय म्हूण आमकां शिकयता. तुज्या सर्व कार्यांनी जागृत राव. तुज्या सर्व वाटांनी सत्रायन चल. सर्व कार्यांनी जागृत राव. कित्याक हे परी तूं आज्ञा पाळटलोय. तुजीं कार्यां
त्या कार्याने तूं जागृत राव. पहिले येवजण घाल, मागोन येवजण घाल. उदाहरण हांव सांगता, एकलो घर बांदूंक धरता, कंप्लीट करूंक जायना, येवजण घालूंक ना. एकलो मॅगझीन सुरू करता, एकलो कितेंय सुरू करता, पूण संपूर्ण जंय देवाची सकत थंय आमकां जायसय. त्या खातीर देवाची सकत आमी जोडून घेवया. तुज्या सर कार्यानी जागृत राव, कित्याक हे परी तूं आज्ञा पाळटलोय. जो धर्मशास्त्र पाळटा तो आपणाक कसो सांबाळटा. देवाचें उतर वाचता तो आपणाक कसो सांबाळटा. जो धर्मशास्त्र पाळटा त्या खातीर आज आमी देवाचें उतर आमी पाळूंक आसा. देवाच्या उतरा प्रकार आमी चलूंक आसा. जो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता, one who trusts in the Lord, he will never be ashamed. जो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो केदींच लजेक सांपडचो ना. आज आमी विचारूंक जाय जाल्यार सवाल, सर्वेस्पराचेर आमी विश्वास दवरता ओगी? आज आमी लजेक सांपडल्या ओगी? आज आमी लजेंत बुडल्या ओगी? जो धर्मशास्त्र पाळटा तो आपणाक कसो सांबाळटा. आनी जो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता, देवाचेर विश्वास दवरता, तो केदींच लजेक सांपडचो ना. तर मग भाव भयणीनो, आज आमकां सिरा कापोवण दिता, देवाचेर विश्वास दवर जियोंक. देवाच्या मोगाचेर आमची बुन्याद घालूंक. आमचें जिवीत देवाच्या उत्तर म्हणजे पवित्रत्वेची तालवार ते देवाच्या उतरा प्रकार बांदून हाडूंक, विबाडूंक न्हय. तर आमी मागया, एक घडीभर मागया, दोळ्या दापून आमच्या मागया. सर्वेस्पर बापा, हा घडीत कोकूळ धरा, तुका अर्गां ओगलापांनी वांकणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा शिश्टाचारा विशयांत तूं आमकां शिकयताय, देवभिरांती विशयांत तुवें आमकां शिकयलें. आज हांव म्हज्या परज्या खातीर हांव मागता, तांचें जिवीत ह्या उतरा प्रमाणे बांदून हाडून ताका करपाक बोळ घटाय दी. पवित्रत्वेच्या सक्तेन तूं तांकां भर, जें कितें उणें पडलां तें तूं तांकां भरती कर दी. देवाचें उतर जिवे आनी खरें दोन तरेचे तालवारी प्रास ते पासूंक आनी विदूंक सकतात आसले. जेजू ते उतर ह्या लोकांक परिवर्तन हाडूं दी, पवित्रत्म्यान बरोवन दी, तसो भावार्थ घट करूं दी, मागण्या जिवीत बळवत करूं दी. हस्कत भावार्थ नास्तीक व्यक्ती जेजू क्रिस्ताच्या नांवान अभिषेक जावन दिता. तूं तांची काळजां, तूं तांकां प्रेरण दी. सोमी हांवें परगट करची, सुवार्थ आयकोवच्या हर एकल्याच्या जिवितांत अजापां, आशिर्वादां, बेसावां देव दिवन दिता. जें कितें उणें पडलां तें भरती कर दी जेजू. तुजे सर्गीचे दैवीक बेसांव पेकोवन तांचें तें वाडोवन दी जेजू. हाच्या दिसा लोक बारीक कश्टांनी आसा, बारीक कर्गां, कोविड, डेंग्यू, होमरिको नसली व्हायरसां, कॅन्सर, या दुसऱ्या कुडीची पिडा, तकलेंतल्यान पांया पर्यंत अश्यो पिडा तूं जाणा आसाय. त्यो पिडा हांव तुका समर्पून मागता. हे पिडेक ओको तूं जावन तूं हे जेजू. तूं हर एकल्याक भलायकी दिवसून देव जावन आसाय. आयच्या दिसा सिराक आमकां सांगलेल्या प्रमाणे आमी जियोको सुकल्या जाल्यार आमकां भुक्षी. आमकां तुज्या पवित्रत्म्यान अभिषेक कर. तुजो पवित्र आत्मो आमकां, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या भुरग्यापणाक चलोवन दी. ही उतरां आमच्या जिवितांत पावलांक दिवो जावन दिता. ही उतरां आमकां भलायकी हाडून दिता. ही उतरां आमकां आमच्या कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस मायंडार आमच्या कोशेंत पवित्र सक्तेन बरोवंक आनी कोशेंत आमचें तुज्या धैर्यान बरोवंक आमकां करपा दी. ह्या संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतालीच, आमची सर्व कंत बेजाराय तुका समर्पून दिता. आमचे टेन्शन, आमचे प्रॉब्लेम तुका समर्पून दिता. ह्या आवाज स्वराच्या आदाराचेर हांव लोकां खातीर मागता. लोकांक जेजू तुजें उतर निरर्थक जावन फाटी वचना. हें उतर तांकां भलायकी हाडून दी, पेकोवन हाडून तेची सर कितें सकड उणेंपण आसा तांकां बेबिरांत आसा सकड पयस करीत. उपादेसांक ती विधेय जावन दिता. साक्रामेंता प्रमाणे ती जीव दिता. साक्रामेंतांत हांव, उपादेसांत हांव, धर्म सभेंत हांव, धर्मशास्त्रांत हांव, देवाच्या उतरांत हांव पयस केल्ल्या सर्वांक तूं तुज्या पवित्रत्वेच्या सक्तेन भरून फाटी हाड जेजू. तांकां काळजाचें परिवर्तन दी जेजू. तांचें जिवीत आशिर्वादाचें, बेसावाचें, पेकोवणेचें जावन अभिषेक कर जेजू. तुज्या नांवान ह्या सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद, 750 करोड लोकांचेर आशिर्वाद, भारत गांवच्या 130 करोड लोकांचेर आशिर्वाद, कर्नाटकाच्या 7 करोड लोकांचेर आशिर्वाद, एक राष्ट्र राज्यांचेर आशिर्वाद देव दी.
कुटुंबामध्ये समाधान हाड जेजू पोती पोतणीमध्ये समाधान भुरग्या बाळामध्ये समाधान जे कितें उणें पडलां तें तूं भरती कर दी जी कोण आयसीयू एमआयसीयू एनआयसीयू आसात व्हेंटिलेटर आसा ती गूण जावं दिता हांतुळणार आसात जेजूचें नांव उठोवंक सोलो दिता हडती सोर्सा तळे लागीं आसलेल्या कापुडले मेल्ल्या लाजाराक जीव दिलोय कुर्ड्या दोळे थोट्या पांय मोन्यांक उलो बेऱ्या कांय कोची बरी केले जेजूचें सक्तेवन बळवून महिमेवन नांव तो मागता टच देम लॉर्ड एंड anoint them Lord heal them Lord जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेजूच्या उतरान तुमकां भलायकी जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं बापू फ्रँकलिन सोजो शोमो गादियेसीस म्हजे खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा साद जाता तितल्या लोकांक ही सुवार्ता तुमी मुखार करा देव बरें करूं दिव्यवाणी